शकरण गोवा यूट्यूब चैनल हाँ आता गांव सोड़ा म्हापसा हा आता जो रोड गांव सोड़ा वरसून जो आता प्रीति इंटरनेशनल हॉटेला वोता त्या रोडाक एंट्रन्स आकूत त्या रोडाक भितर सरताना त्या रोडाचेर पळय कितें जालेलें आहा परिस्थिती ही वर्साचीच परिस्थिती हांगा जाता. हांगा इतलें डेंजरस जालां हें जें शिवरेचें जी टँक आहा ती पळय कितली वयर येलेली आहा ती इतलें डेंजरस म्हणजे हांगासर पावस पडलो काय रोखडें उदीक भरता. उदीक भरलें काय कांयच कळना जे कोण गाडयो चलयता टू व्हिलर चलयता कांय कळना रस्तो खंय आहा आनी वणके खंय आहा ते अख्खे सगळेच वणके आहात हांगासर कितें की कोण आतां जीव वचोंक शकतात. आतां आमी आयकलें की हांगासर रातचे दिसाचे पडत आसा अक्षरशा म्हणून पावसान जाल्यार हांगा उदीक भरलें कितले जाण पडटा. आतां पावस ना म्हणून उदीक ना हांगासर मातसो पावस पडलो अख्खे भरता कित्याक हांगा शेतां आहा उदीक वचपाक वाट दवरूंक ना. आतां हांव वाटूय बंद जालें दिसता तेवटेन आनी सगळें तर जें शेत आहा अख्खें पुरलेलें आहा हांगा सगळें गार्बेज पडलेलें आहा हांगासर घरान जें कितें बांदतात म्हणटा तें हाडून वतलेलें आहा आनी अशेंच आतां खुबशे हायवेंचेर अशेंच हें केल्लें आहा. हांगासर दुसरे खावपाचे आयटम सुद्दां थोडे कितें बिस्किट आहा तेजी सुद्दां बॉक्सां हांगा कितलीं दवरलेलीं आहात. ते गाडयो चलोवपाक अक्षरशा इतले त्रास जाता लोकांक पळय कितें आतां ते वर्साचेच. हांव आतां वर्साक म्हाका दिसता हांगासर वर्साक फाटल्या वर्सा दोन कितें व्हिडियो केलेले तेज्या पयलीं व्हिडियो केलेले इतली हांगा वाड लागलेली आहा. हें पळय आतां चंबर कितें जालां तें अख्खें चंबर हांगासर आतां वयर येयलेलें आहा आनी गुणे आहात बशे सायडी ताका. हें चंबरांचें प्रॉब्लम आतां सगळ्याकूच म्हापशान आहा. आतां कितल्या कडेन थोडीं चंबरां आतां भितर गेल्लेलीं आहा अशें वणके जालेलें आहा तेजेर सुद्दां ते माती घालूंक ना. सिमेर आमी दाखयले मागीर 10-12 दिसांनी थंयसर माती घातलेली आहा तीच आतां भितर वतात आहात अशें खूब कडेन जालेलें आहा म्हापशान. ताका लागून म्हापसा मुन्सिपालिटीन हेजेर लक्ष दिवंक जाय तशेंच पी डब्ल्यू डी लागता जाल्यार तेंचें लक्ष दिवंक जाय. हेजे वणग्यांचें कितें म्हणटा तूं हो सदचो प्रॉब्लम जालो मरे. एवरी इयर वत इश्यू जाता. पोरूय तसोच तेजे आदल्या वर्सा तसोच. आतां लास्ट मंथ हो फ्लोईंग जातालें उदीक भरतालीं शेतांनी म्हणून हेवटेन तेणी लँड भरलां आनी इलिगल स्ट्रक्चर करपाक तेणी पर्मिशन दिलां दिसता गोवमेंटान आमकां खबर ना हे सायडीक. सो आनी हो उदीक वयतलें खंयसर उदकाक वचपाक वाट खंयसर तरी जाय न्हू. ड्रेनेज खंयसरूच ना मरे हाका सायडीकूय ड्रेनेज ना हे लॅफ्टाकूय ड्रेनेज ना. थंय ड्रेनेज जाली ती भरल्या शेतां सगळीं ग्रासीन भरलेली आहात खंय वयतली उदीक आं. आनी हें आतां वर्साचेंच आतां पळयता हांव अशेंच आसता म्हणून कितें वर्साचे वर्सा प्रॉब्लम हो. आतां पावस तर पडलो जाल्यार ओफलो जातले परत तशेंच फुडें सद्याच प्रॉब्लम आहा. फुडें सगळ्याक तर प्रॉब्लम आहा. ह्या रस्त्यान तूं डेली येता वयता ना पळय चड करून हांव हायवेच्यान वयता हो रस्तो पिड्ड्यार जाला म्हणून अशें म्हाका हो शॉर्टकट हो चड करून शॉर्टकट म्हणल्यार हांव पयलो वयतालो हेवटेनूच वयतालो हेवटेन वचपाक जायना कितें उदीक केन्ना पावस पडलो जाल्यार कांयच कळना रस्त्यान फुणके आहा म्हूण कळना ते फाटी हें केल्ले पळय ते फोण मारलेले पळय ते तशेंच ते कांय कळना परत बरें वयतात ते एक फावटी बरोबरो एक बराबर करूंक जाय ते बरे भशेन आनी हें करूंक जाय म्हणल्यार आतां तुका फोणक्यांक त्रास जाता. हय फोणक्यांक सारकें त्रास जाता आनी मातशें उदक भरल्यार पुरो कांयच कळना खंयच्यान वचो कितें करूं कांयच कळना. पयर हांव एक दीस हो थंय येयलो न्हू सारको भायर बसलो असो तितून शेतान त्या आनी रातचे बी कोण पडटा हांगासर राती दीस फाटी एक दीस पडलेलो एकटो सोमतो पडलेलो मागीर ताका गाडी म्हाजी फुडें दवरून ताका हांवें उखल्ला